तो एकटं घालना होय होय पयलीं हांगा घालता काडून पावता पेड़ दवरा अशोक या मरे यो अशोक सरपंच हो इतली वाईट घालून येता दोन्ही गाठलेल्यावर फक्त असं पावला दोन्ही तोडून बांधवा पडतं ते मध्ये घालपा मेळटा मरे काय हय सर काय रे हांव एक शेतकार आनी शेती मळार आसा आनी 2014 जेन्ना आमचो अटल आदर्श ग्राम जालो तेन्नाय म्हाका लायटीचो प्रश्न आशिल्लो सरकारान तण रोवपाक म्हाका हें दिल्लें पूण सुभाषबाईन म्हाका थंय सुद्दां मदत करून लायट दिवपाक मोठो हें केलें उपकार केले म्हाजेर आनी हांव थंय सक्सेस जालो आतां हांगाय बी तोच योग आयलो सुभाषबाई हांवें सांगलें म्हाका लायट जाय म्हाका हें वचोवपाचें आहा तेन्ना सुभाषबाईन एका मिनटाचो सुद्दां उशीर न करता म्हाका सांगलें लायट हाडून दिता हे फॉर्मेलिटी कंप्लीट कर आनी तांणी म्हणणे प्रमाण काम करून म्हाका ही खूब मोठी मदत केल्ली आहा सो हांव जिवनभर तेंचो उपकारी आसतलो ऋणी आसतलो. नेत्रावळी ग्रामपंचायती भितर जे अशे 25 वर्सां 30 वर्सां उरलेले प्रोजेक्ट आसा जी लोकांची अडचणी आशिल्ल्यो त्यो आयज खंय तरी सुटावे प्रश्न जाल्ले आसा आनी लोकांची समस्या दूर जाल्ले आसात. आयज जशें की ह्या आमी वाठारान आसा आमी सगळे पळयतात की आजू बाजूचे एग्रीकल्चर म्हणजे 1 लाख 1.5 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर जे एग्रीकल्चर जालां आनी ताका हांगसर उदक हा पूण ताका लायट नाशिल्ली आनी आयज ते लायटीचो बंदोबस्त ह्या सरकारा भितर आनी आमदाराच्या सहकार्यान सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यान आज जाल्लो आसा आनी आमची अपेक्षा आहा की प्रत्येकान मुखार येवन अशेंच शेती वेवसाय मुखार वाडोवचो आनी तितून भितर कितें अडचणी आसतात सरकार आयज कटिबंद आसा की त्यो समस्या पयस करपाक आनी त्या हेतूंतल्यान एक बारीकसो प्रोजेक्टाचें आज उक्तावण जालां. हांव अभिनंदन करता आमच्या सांगेच्या आमदाराचें तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर की आयज अशी खुबशीं कामां आयज आमची मार्गाक लागलेली आसा. नेत्रावळी भितर बरें डेव्हलपमेंटाक एक नवी एक मार्ग मेळ्ळो आसा आनी तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. आयज ह्या नेतुर्ले भागांचो हो म्हाका दिसता शेवटचो बाउंड्री वेलो गांव कितें म्हणटा जामगाळ. ह्या जामगाळीन भितर तशी लोकवस्ती ना आनी एक एक्सक्लुजीव फक्त ह्या शेतकऱ्यां खातीर आनी तांणी बरे प्रोजेक्ट राबयले आसात. आमचे हर्षद प्रभुदेसाय एक प्रगतशील शेतकरी आनी जायतीं अवॉर्ड सरकाराची नॅशनल लेवलाचेर आमच्या स्टेट लेवलाचेर तांकां अवॉर्डी जाल्ले आसात. एक नवे नवे उपक्रम तो करता आनी तातूंतल्यान शेती वेवसाय कसो फुलोवप कसो किफायतशीर आसा फायदेशीर आसा
हाचे प्रत्यक्ष प्रॅक्टिकल्स तो हांगा सगळ्यांक शिकयता दाखयता. जायत्या जाग्यांनी ताचे रिसोर्स पर्सन म्हणून तो वता. एक मॅकॅनिकल इंजिनियर जो शेतकरी जालो आनीक नवे आयाम ताणें सेट केले आनी ताका जेन्ना हे भुमी वसोवपाक जाली तेन्ना ताका उदकाची गरज आशिल्ली. ताणें आपल्या परीन सगळें केल्लें आसा. सोलर आनी हे ते सगळे प्रयोग केल्लेच आसात. पूण मोठ्या प्रमाणान करतलो जर जायत जाल्यार ताका इलेक्ट्रिसिटी जाय पडटाली. आमी फक्त ह्या एरियाच हें करपा खातीर सादारण ते 17 lakhs मोडून हो ट्रान्सफॉर्मर हांगा एक्सक्लुझिव्हली शेती वेवसाया खातीर घाल्लो आसा. सरकाराचे पळया जाता. आयज आमचे भितर पंच सरपंच डेप्टी सरपंच हे सगळे आसात. हेय आसा. हेन ताबडतोब हांगा खूब बरो इनिशिएटीव घेतलो. म्हणजे आमचेच आज म्हाका दिसता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान भितर बरे कार्यक्षमतेन नेटान मुखार वता. कसलेंय काम सांगलें त्या बरोबर तात्काळ एक्ट जाता. तांच्या टिमींनी तशें काम करचें अशी म्हजी अपेक्षा आसा. म्हणूनच हो ट्रान्सफॉर्मर आमकां दिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता की खऱ्या अर्थान हांगा एक वेगळे तरेचे वातावरण निर्मिती जातली. हर्षद बाबा सारको कश्टाळू जो प्रयोग करीत आसता आनी ते प्रयोग मागीर तो दुसऱ्यांक शिकयता. म्हणजे लॉस जालें जाल्यार आपल्याक जालें, सफलता आयली जर जायत त्या प्रयोगांतल्यान दुसऱ्या मार्गदर्शन केलें. अशे पद्दतीन तो काम मुखार व्हरत आसा. खूब खूब बरें दिसता. आयज ह्या 15 दिसां भितर आमचे सादारणचे 40 कोटीचे प्रोजेक्ट ह्या मतदारसंघातले टेंडर जाल्ले आसात. कल्ला काजूगट्टो हो रस्तो तुमी पळयलो जर जायत त्या सायडीन किस्कोण गांवांतल्यान काजूगट्टो म्हणटा त्या गांवांत भितर चडटा रस्तो. तो 8 कोटीचो रस्तो. लोकसंख्या कितली? 75-70. 8 कोटीचो रस्तो. 70 लोकां खातीर 8 कोटीचो रस्तो म्हणजे सादारण 10-12 लाख प्रत्येक मनशा खातीर फक्त रस्त्याचेर मोडल्या सरकारान. ताजे नंतर काजूरच्यान आमचो कल्ला गांवांत भितर वता तो रस्तो 6 कोटीचो. म्हणजे 8 आनी 6 14 कोटी फक्त त्या 140 लोकांक रस्तो करून दिवपा खातीर. 14 कोटी 140 लोकां खातीर फक्त रस्त्याचेर सरकार मोडटा. तुमी इमॅजिन करात की सरकार अंत्योदय तत्वाचेर कशें काम करता. ग्रामोदय तत्वाचेर शेवटचो गांव खूब वयर आसा, चडप कठीण जाता. ह्या गांवांत भितर आयज काजरीच्यान तुमी जर भितर सरले जर जाय जाल्यार थंय पाडी 15 मिनटां भितर पावता. नाजाल्यार केपें ऑफ बाळ्ळीच्यान वच आनी थंय वचून घे 50 किलोमिटर कर. हांगा 10 किलोमिटरा वयल्यान तूं पाडी पावलो. अशा प्रकारचो डेव्हलपमेंट आयज आमच्या ह्या गोवा सरकारा कडच्यान जाता. म्हणून खूब बरें दिसता की वास्तवीक आमकां एक सिलींग घालून दिल्ली आसा की 10 कोटीच्या वयर एका वर्साक खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां रस्त्याची जावपाक शकना. आदरणीय मुख्यमंत्री ह्या मतदारसंघाची लेंथ आनी ब्रेथ तांकां खबर आसा. केदे व्हडले मतदारसंघ 1/6 ऑफ गोवा जॉग्राफिकल एरिया आमच्या हातून भितर आसा. आनी जॉग्राफिकल एरिया कडच्यान वाटी केली जर जाय जाल्यार हांगा 5 मतदारसंघ जातात. इतको मोठो मतदारसंघ आनी त्या खातीर तांणी ह्या वर्साक आमकां 40 कोटी रस्त्याचेरच दिल्ले आसात. एंड जातकच लोक खूब जाण विचारताले इतके पयशे खंय गेले कितें केला. हांव जेन्ना पयले टर्मान पयशे मोडले म्हणटाले पळय न्ही, हाजो हिशोब दवरीत वचपाक जाय. ताणें 5 वर्सां 2017 ते 2022 ह्या लोकांनी वगडायले आसात. खूब म्हत्वाची. त्या वेळाचेर जर तीच जर हें उरलेली आयज आमकां अनेक कामां दिसता आसलीं. आयज आमचो उगे गांवांत भितर रस्तो तुमी पळयलो आसतलो. रस्त्याचें काम हॉट मिक्सिंग सुरू आसा. बाटी गांवांत भितर सुरू आसा. तुडवा गांवांत भितर सुरू आसा. आमचे काजूगट्टो त्या गांवांत भितर, काजूर गांवांत भितर, नेत्रावळी, कावरे पिल्ला एकाच पंचायतीन आज 19 कोटीची कामां एका पंचायतीन जाल्ली आसा. रस्त्याचीच एका पंचायतीन कावरे पिल्ला म्हणजे हो काजूगट्टो हे. सो आमी पळयतात की तुमचो हो रस्तो परत जाल्लो आसा नेत्रुलेचो. विचुंद्रे तूं हांगा धनगरवाडी तूं हांगा मेन रोड हो कितले 4 न्ही काय 3.5 कोटीचो काय 5 कोटी 4.5 पयलीं जाल्लो आसा. पळया दाखयता ह्या रस्त्याचेरच आमी 40 कोटी मोडले. आमी आतां परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक सांगपा म्हणल्यार आमी फावंडेशन स्टोन घाल्लो आसा हँडीक्राफ्ट हँडलूम कुणमी विलेज. ज्या जाग्याचेर म्हणजे खूब ह्या भारतांतले सगळे कारागीर आसात तांचें प्रदर्शन जातलें. आमच्या ह्या भागांतले अर्दी एरिया आसा ती आमकां एग्जिबिटर आमचे मेळटले. कुणबी साडी तुमचे कडेन कोणा कडेन जर जमीन आसा जर जायत ह्या भागांतल्या 100 महिलांक हांव उद्योग दिवपाक शकता. म्हाका एक ल्हानशी शेड दिली जर जायत घालपाक 1000 स्क्वेअर मिटर मेळ्ळे जर जाय 100 बायलांक खंयचेय कमुंदाद जावं कितें मेळटा जर जाय पळयात 100 बायलांक मशिनां हाडून दिवपाची काम म्हगेलें.
सरकाराचे नासतली हांव CSRंतल्यान कोणा कडच्यान घेवन 100 मशीन घालून आमच्यानी ती चलोवपाक जाता जेणे करून ही जी वस्त्र निर्मिती जाता ती आमकां ह्या हँडलूम कुणबी विलेजीन भितर हें करपाक जाता हें ह्याच खातीर ती केल्ली आसा की आमकां स्वयं रोजगार निर्माण करपाक जाय आनीक म्हाका दिसता की कुणबी साडीक आयज इतको डिमांड आसा GI टॅग मेळ्ळा ताका कुणबी साडी हाज्याकय सवाय गुजराता केरला जावपाक शकता पूण त्यो घेवचे ना लोक पर्यटक येतात ते हांगाच येवपाक जाय अशा उद्देशान आमी काम करतात की पर्यटक गोंयान आयले नंतर साडीचें विणपाचें काम कशें जाता हें पळोवपा खातीर पर्यटक हांगा येवपाक जाय पर्यटक वयता आसतना आमकां परत एक फावटी ती साडी घेवन वचपाक जाय म्हणून अशा पद्दतीचें सगळ्यांक काम दिवपाचें तुमी खंय म्हाका जर कोणी जर जमीन दिता जर जाय शेड घालून आमच्यान तें करपाक जाता कळ्ळें न्ही आमी एक फावट तें करतकच सरकार एक योजनाच काडटलो ह्या लोकांक काम दिवपा खातीर कारण ट्रायबल रिसर्च सेंटर हांगा आयिल्लें आसा ट्रायबल रिसर्च सेंटरान आमी सेंटराक घालून एक फावटी मॉडेल तयार करपाक जाय आमकां त्या खातीर हांव स्वता पयशे मोडपाक तयार आसा एक फावटी मॉडेल तयार जालो आयज आमकां कुणबी विलेज कित्याक लागून मेळ्ळें हांगा सांग्यार बाकी कडेन खूब लोक आसले हांव जेन्ना पडलो पळय न्ही तेन्ना 500 लोकांक कारागिरांक ट्रेन केले म्हगेले ऑफिसाच्या सांग्यार ऑफिसाच्या वयर एक फ्लॅट घेतलो त्या फ्लॅटान भितर प्रत्येक म्हयन्याक 3-3 म्हयने 25-25-25 बायलांक 5 वर्सां आमी ट्रेन केले आनी ती कार्ड केली ती कार्ड सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वतले गोंयान भितर इतके कारागीर आसात आनी ते ट्रेन आसात म्हणून तांकां ती कार्ड दिली आमचे लोक हांगचे गेले ना आमी कितले अपील केले आमकां सांग्यावेलेच जे धरण बांदपा बी आयिल्ले किंवा मुस्लीम एरियेचे खुबशे बायलांनी ट्रेनींग घेतली आतां आमकां हांकां काम दिवपाक जाय आमचे लोक पळयता की आत्त लायले नंतर आत्त ताजें फळ मेळपाक जाय हाताक अशें जायना इन्स्टंट आसा तें कॉन्स्टंट केन्ना उरना मग आत्त लायले नंतर फळ म्हणटा तें मेळना आमी कुणबी साडी जर विणटलो जर जायत 3 म्हयने तेजेर कश्ट घेवचे पडटले 3 म्हयन्या भितर तांकां तें किफायतशीर जातलें पूण 3 म्हयन्या भितर जाले नंतर एखादे वेळ आमची अपेक्षा आसा की 15,000 मेळपाची ती 30,000 तेंच्यांनी मिळकत करपाक जाय एका बायलेच्यान पूण पयलीं ती 2,000 जावची ना पयल्या म्हयन्याक दुसऱ्या म्हयन्याक ती 5,000 जातली तिसऱ्या म्हयन्याक ती 10,000 जातली ताजे नंतर खरें इन्कम कमेच जातलें पूण तो पर्यंत ताणें लगे राहो भुमिका घेवपाक जाय ट्रेन जावपाक जाय स्कील जावपाक जाय आमी पळयता आतां माड पाडपा खातीर आमी मशीनां काडलीं आमची पाडेली ते दोन पावटी चडटा आनी हें कितें काय म्हणटा आपूण येदो म्हणल्यार 10 काडटा आसलो ते 2चेर काडटा म्हणल्यार हांव जाम जालो पूण तें मशीन जर तुवें सारकी वापरली जर जाय तो दिसूयभर काडपाक शकता तें कांयच रिस्क नासतना वयर वच पान खावपा जाल्यार पान खा वयर सुसेगाद हांगा खंय करपाक मेळटा हॉलान वचपाक मेळटा कितेंय ताका एक्टिविटी म्हणजे भंयच ना न्ही कितें रावलो जर जाय सुसेग करून करपाक मेळटा म्हणजे अशा प्रकारचे आमी शिकपावत नात आमी केल्लें तेंच काम परत फास्ट जाता कळ्ळें न्ही आमी रोप लावपाक वता आतां रोप लावपाक मशीनां आयिल्ले आसात कांय शेत सपाट आसलेले आनी ते मशीनां आडवी तिडवी पडटा ती रोप आनी म्हणटा आनी आमी हातान लायतात खंय तरी कॉमर्स करपाक विश्वास दवरपाक सिस्टमाचेर आनी हें सगळें करता आसतना हर्षद हें सगळें काम सिस्टमाचेर रावन करता केन्ना केन्ना आमी गव्हर्मेंट सरकारी अधिकारी बी सांगता पळय न्ही तांकां आमी म्हणटा की हें तूं कितें सांगतलो आमी इतलीं वर्सां केलां तें जर एक फावटी तुमी सांगता तशें केलें जर जाय जाल्यार पीक बरें येता आमी जी शेती 1 फूट दवरून लागवण करतात पूण पीक चड येता न्ही तें म्हणून चड वेग घेना परत एक फावटी ह्या मतदारसंघांतलें हें म्हगेलें दुसरें काम आयज सकाळ फुडें आमी एक सादारण 55-60 लाखांचो ग्रावंड काजूर गांवां भितर एका रानान भितर केल्लो आहा कोण इमेजिनूय करपाक शकपाना हांव जेन्ना 2022 हांव आमदार नाशिल्लो तेन्ना हांव थंय गेलो भुरग्यांनी सांगलें आमकां ग्रावंड जाय हांवें सांगलें तांकां तुमकां जमीन दी हांव स्वता करून दितां आनी त्या वेळार तांणी म्हाका एक जमीन दोंगर असो दाखयलो तो दोंगर कापून आमी ग्रावंड केलो म्हणजे खर्चान केलो आनी आयज त्या ग्रावंडाक आमी कंपावंड बी घालून पीच बी करून ताका दिवपा खातीर टेंडर काडलो तो आतां 55 लाखाचो टेंडर आमी काडला थंयच्यान इनॉग्रेट करून आयल्या